गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान एक राष्ट्र एक वेंचणूक ह्या प्रस्तावाचेर प्रश्नचिन्ह उबारला. पत्रकार परिशदेंत उलयतना सांगलें की हो प्रस्ताव विरोधकांक दुबळो करपाचो आनी लोकशायेचो आडमेळी हाडपाचो प्रयत्न आसा असो आरोप तांणी केला. संयुक्त संसदीय समितीचे बसके उपरांत उलयतना अध्यक्षान सांगलें, भारतांत रिजनल पार्टी आसात तांचेर इफेक्ट जातलो, ते आमी जावपाक दिवचे नात. दुसरे निवडणुकेंत पयशे खूब वाचतले अशें भाजपा म्हणटा, हाचेर ते उलयले. ताणें सांगलें, एक देश एक भाशा फुडें कपडे वापरपाची अशी भाजपाची चाल आसतली असो आरोप गिरीशान केला. भारता सारक्या व्हड देशांत एकाच वेळार वेंचणूक घेवप शक्य ना. व्हड राज्यांनी जायत्या टप्प्यांनी मतदान जाता तेन्ना देशभरात एकाच वेळार वेंचणूक कशी जातली असो प्रश्न तांणी मांडलो. जी जॉयंट कमिटी आशिल्ली ती गोंयांची विजिटीचेर आशिल्ली कन्सल्टेशन करपाक वेगळे वेगळे स्टेक होल्डरां कडेन आनीक तेन्ना पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांकूय आपयल्ले. सो त्या डेलिगेशनाक आमचे सगळे वर्किंग प्रेसिडेंट्स आनीक तिगूय वर्किंग प्रेसिडेंट आशिल्ले. आमचो MK शेख आशिल्लो, एडवोकेट कार्लोस आल्वारीस आशिल्लो, सुनील कवटणकर आनी इलेक्शन इन्चार्ज आल्तीन गोम्स आनीक यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट अर्ची. सो थंय आमी बेजिकली जें डेमोक्रेसीच्या आनी कॉन्स्टिट्युशनाच्या अगेन्स्ट आसा तेजो बेस घेवन आमी ताका ओपोज केला. सो डिटेल कशें कितें खंयचे खंयचे पॉयंटाचेर ओपोज केला हें तेंच्या रुला प्रमाणे आमी मिडियाक सांगपाक शकना. आमी डिटेल मेमोरंडम दिला आनीक तो डिटेल मेमोरंडमाक आमी कित्याक वन नेशन वन इलेक्शन इंडियेक जावपाक शकना आनी कशें करून फेडरलिजमाचेर आनीक ल्हान पार्ट्यांचेर तेजो इफेक्ट जावपाक शकता नेगेटिवली, तें आमी तांकां इम्प्रेस अपॉन केल्लें. आनी काल लकिली त्या कमिटीन आमचे खासदार सावथ गोवाचे कॅप्टन मिरियाटो फेर्नांडीस हाकाय बीन स्पेशल इन्वायटी म्हणून आपयलो. एज पर तेंचो रूल लोकल जो MP आसता तांकां आपयता आनी तेणें थंय प्रेजेंट केल्लें. सो आमी इन युनायटेड वॉयस आमी ताका कंप्लीट ओपोज केल्ले आसा. BJP म्हणटा की वन नेशन वन इलेक्शन जालें जाल्यार खूब सरकारचो पयसो सेव जावंक शकता, जे इलेक्शन डिफरंट टायमार करपाक खातीर खर्च जाता. सो तो जरी जाल्यार बरें म्हणटा. ताका कांय तथ्य ना. ते आपल्याली आयडियोलॉजी जी आसा ताका एक भाशा एक देश एक भाशा ती लागपाक सोदतात. सो देशा भितर सगळ्यांनी कसले कपडे घालप आनी ते सुद्दां ते मुखार वन नेशन वन ड्रेस सुद्दां करपाचे ते फाटल्यान रावचे ना. देशान कितें खावप कितें पिवप खंयची भाशा उलोवप हें ते आमच्या देशाचें लागपाक शकना. सो आमी तातूंतल्यान खर्चाचो बाजू सांगतात ते कंप्लिटली रॉंग. सो जर जायत जाल्यार सरकारा कडेन म्हणजे सेंटरा कडेन इनाफ सेक्युरिटी फोर्सीस किंवा आर्म फोर्सीस आसा मोबिलायज करपा खातीर ऑल ओवर नेशन. तेणी पयलीं उत्तर प्रदेशाकूच आख्खे फूल देशाचें सोड. आतां 6 म्हयन्यांनी उत्तर प्रदेशाक इलेक्शन जातलें. ह्या सरकारान आनी इलेक्शन कमिशनान पयलीं दाखोवचें अख्ख्या देशाक की एका राज्यान आमी एक बरोबर इलेक्शन करपाक शकता. थंय करता फास्ट 5 फेजींनी. एक फेजीन करात आनी देशाक दाखया आमी करपाक शकता म्हणून. तुमी जर एकूच प्रदेशान एका दिसाक इलेक्शन करपाक शकता आनी ते 5 फेजींनी जर हें करता आनी तुमचे देशाचें इलेक्शन तुमी वन नेशन वन इलेक्शन करून लोकांक आपल्या जाय तशें इलेक्शन कंडक्ट करून आपलो सरकार चालू दवरपाचे हिडन एजेंडा आसतलो. गोंयच्या नोकरी घोटाळ्या संबंधी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी पत्रकार परिशद घेवन लोकां मुखार तथ्य मांडचे अशी मागणी गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी केल्या. आरोपपत्र केन्ना दाखल करतले, ह्या प्रकरणात कितले लोक आसात आनी चवकशे खातीर सध्या कितें स्थिती आसा हाची स्पश्ट म्हायती सरकारान दिवची अशी मागणी तांणी केल्या. सगळे हांव तुमच्या थ्रू सिन्स तुमी आसा विचारपाक सोदता मुख्यमंत्र्याक. हांवें हेजे पयलीं DGP कडेन मागलेलें की कॅश फॉर जॉब जो इशू आसा जो गोंयकाराच्या युवकांची स्वप्नां भंग केल्लीं आसा
जंय एग्जाम ज्यो कंडक्ट जाल्ल्यो आसा त्यो कॉम्प्रोमायज जाल्ल्यो आसा आनी कॅश फॉर जॉबाचे हाचेर कितलेशेच अरेस्ट जाल्ले आसात. सो DGPन अजुनूय उत्तर दिल्लें ना की बाबा हेजो स्टेटस कितें आसा, हेजो हांवें मागणी केल्ली. आयज मेरेन DGPन ताचेर कांयच दिल्लें ना. हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की मुख्यमंत्र्यान कॅश फॉर जॉबाच्या हाचेर स्टेटस कितें आसा आयज, ताचेर इन्व्हेस्टिगेशन जालां, 2 वर्सां जालीं, चार्जशीट फायल जायना. मदीं कोण आयको येयला एक्यूज आशिल्ले तांकां अरेस्ट केले आनी तेंचे कडेन जे मोबायल्स आशिल्ले जे प्रायमा फेसी एविडन्स तितूंत आनी हे सगळे राजकारण्यांचे डिटेल तितूंत आशिल्ले ते मोबायलूय मिसींग जाल्ले आसा. तितूंत भितर थोड्यांक धरतात, परत सोडटात, मागीर परत धरतात, परत सोडटात. आतां हे आनी 2-3 इश्यू बिचोली तालुकान आयकुपा येतात. सो ह्या सगळ्या हितूंक गव्हर्मेंटाची कांयच क्लॅरिटी मेळना. SIT फॉर्म केल्यात, जशी पयलीं लँड ग्रॅबिंगाचेर SIT फॉर्म केल्यान तेजे नंतर कांय जावं नाशिल्लें. सो मुख्यमंत्र्यान एक जबाबदारी घेवपाक जाय ह्या संपूर्ण प्रकरणाचेर आनीक एक प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करपाक जाय कॅश फॉर जॉबाचे हेचेर, ज्या कारणान ज्या भुरग्यांनी पयशे दिल्ले आसात, जे तितूंत इनवॉल्व आसात, तांकां थोडो तरी कॉन्फिडन्स येवपा जाय न्ही, जे कॅन्डिडेटान पयशे दिल्ले आसात तांकां. आनी ह्या सगळ्या प्रकरणान इन्व्हेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी कितें करता हाचें अशें दिसता की सगळे पॉलिटिशियन आनीक मिनिस्टर्स MLAs थोडे इनवॉल्व आसात. मुख्यमंत्र्याचेर हितूंत नांव येतालें आनी त्या हेजे खातीर हे सगळें धांपून उडोवपाचो प्रयत्न चल्ला अशें दिसता पळोवपाक. सो आमी मुख्यमंत्र्या कडेन स्ट्रॉंगली मागता की इमिजिएटली एक प्रेस ब्रिफींग तुजें कर आनी गोंयच्या लोकांक सांग की कॅश फॉर जॉबाचें इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावल्लें आसा आनी तितूंत कोण कोण इनवॉल्व आसा, कितें इन्व्हेस्टिगेशनान मेळ्ळां आनी ती चार्जशीट केन्ना फायल जातली हेजेर थोडे आमकां इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय.